आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां भागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो। पॅरिस ऑलिंपिक 2024चो समारोप एका शानदार सुवाळ्यान जालो। पॅरिस ऑलिंपिकांत सगळ्या खेळगड्यांनी आपली सगळ्यांत बरी कामगिरी केल्या आनी दर एका भारतीयाक तांचो अभिमान आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां। देशाच्या शेतकाराक सशक्त करपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां। विधानसभा वेंचणुकेच्या तयारेचो नियाळ घेवपा खातीर वेंचणूक आयोगाचो पंगड आयच्यान 2 दिसांच्या हरियाणाच्या भोंवडेर वतलो। पयली जागतीक महिला कबड्डी लीग फुडल्या म्हयन्यांत हरियाणांत सुरू जातली। आतां पुराय खबरो। पॅरिस ऑलिंपिक 2024चो समारोप एका शानदार सुवाळ्यान काल जालो। भारत 1 रुपया आनी 5 कांस्य पदकां सयत वट्ट 6 पदकां मेळोवन पदक तालिकेन 71व्या सुवातेर आसा। 2020 वर्साच्या टोकियो ऑलिंपिकांत भारत पदक तालिकेन 48व्या सुवातेर आशिल्लो। पॅरिस ऑलिंपिकांत अमेरिका वस्ताद थारली। अमेरिका 40 भांगरा पदकां सयत वट्ट 126 पदकां मेळोवन पयल्या क्रमांकाचेर पावली। चीनूय 40 भांगरा पदकां सयत 91 पदक मेळोवन दुसरे सुवातेर आयली। जपानान 20 भांगरा सयत 45 पदकां मेळोवन तिसरो क्रमांक मेळयलो आनी ऑस्ट्रेलियन 18 भांगरा पदकां सयत 53 पदकां मेळोवन चवथो क्रमांक मेळयलो। पॅरिस ऑलिंपिकांत सगळ्या खेळगड्यांनी आपली सगळ्यांत बरी कामगिरी केल्या आनी दर एका भारतीयाक तांचो अभिमान आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां। सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी पॅरिस ऑलिंपिकांतल्या पुराय भारतीय पंगडान केल्ल्या यत्नांची आपूण तोखणाय करता अशें सांगलां। पॅरिस ऑलिंपिकांत वट्ट 117 भारतीय खेळगड्यांनी 16 खेळांनी वांटो घेतिल्लो। भारतान 1 रुपया आनी 5 कांस्य पदकां मेळोवन पदक तालिकेन 71व्या सुवातेर पावलो। देशाच्या शेतकारांक सशक्त करपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां। काल नवी दिल्लींत भारतीय शेती संशोधन संस्थेन तांणी 109 चड उत्पन्न दिवपी हवामानाक अनुरूप आनी बायो फॉर्टिफायड पिकांची जाती जारी केल्या उपरांत मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत हें सांगलां। हवामानाक अनुकूल आनी चड उत्पन्न दिवपी ह्या जातींक लागून शेतकारांचें उत्पन्न वाडटलें अशें तांणी मुखार म्हळें। हे 61 पिकांच्या 109 जाती पैकी 34 लागवडीच्यो जाती आनी 27 बागायती जाती आसा। ह्या निमतान प्रधानमंत्र्यांनी शेतकार आनी शास्त्रज्ञां कडेनूय संवाद साधलो। ह्यो नव्यो जाती अत्यंत फायदेशीर ठरतल्यो कारण तांचो देसपेस उणो जावपाक मदत जातली आनी पर्यावरणाचेरूय सकारात्मक परिणाम जातलो अशें शेतकाऱ्यांनी सांगलें। तशेंच ह्या नव्या पिकाच्या जातींच्या विकासा खातीर मोदी हांणी शास्त्रज्ञांची तोखणाय केली। उपरांत प्रसार माध्यमांक संबोधीत करतना केंद्रीय शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें ह्या पिकांची बियां हवामानाक अनुकूल आसात आनी प्रतिकूल हवामानांत लेगीत बरें उत्पन्न दिवंक शकतात। नीट PG 2024 परीक्षा काल देशभरांतल्या 170 शारांनी यशस्वीरित्या जाली। अंदू उमेदवारांक सुमार 2,28,540 प्रवेश कार्डां जारी जाल्यात अशें राष्ट्रीय वैजकी विज्ञान परीक्षा मंडळ MBEMS हांणी सांगलें। नीट PGच्या परीक्षा प्रक्रियेचेर देखरेख दवरपा खातीर 1950 वयर स्वतंत्र मूल्य निर्णेते अप्रेझर्स आनी 300 भरारी पथक परीक्षा केंद्राचेर नियुक्त केल्ले। परीक्षेच्या देशव्यापी आयोजनाचेर देखरेख दवरपा खातीर 8 प्रादेशीक नियंत्रण कक्ष सुद्दां स्थापन केल्ले। परीक्षे संबंधी कसलीच चुकीची म्हायती दिवची न्हय हे खातीर MBEMSन समाज माध्यमाचेर बारीक नदर दवरली आनी संबंदीत लोकांक फक्त प्रामाणीक म्हायती मेळची हाची खात्री केली। भारतीय सिक्युरिटीज आनी एक्सचेंज बोर्ड सेबीन हिडनबर्ग सारकिल्या निराधार आनी चुकीच्या अहवालाचेर प्रतिक्रिया दितना गुंतवणूकदारांक संयम दवरपाचो सल्लो दिला। शेअर बाजार नियामक सेबीन एका निवेदनान अमेरिकन संशोधन आनी गुंतवणूक कंपनी हिडनबर्ग रिसर्चाचे आरोप न्हयकारले आनी हित संबंधाच्या टकरावा संबंधीत प्रश्न सोदून काडपाक आनी सोडोवपाक सेबी कडेन फावो ती अंतर्गत यंत्रणा आसा अशें सांगलां। सेबी अध्यक्षान वेळावेळान रोखे आनी तांचे हस्तांतरण हांचे संबंधी गरजेची म्हायती दिल्या हाचेरूय सेबीन भर दिलो।
अडानी समूहा आड हिडनबर्ग रिसर्चान केल्ल्या आरोपांची पुराय चवकशी जाल्या, तशेंच भारताची भांडवली बाजारपेठ आनी ताची वेवस्थीत वाड सुनिश्चित करपा खातीर आपूण कटिबद्ध आसा अशें शेअर बाजार नियमनान सांगलां. विधानसभा वेंचणुकेचे तयारीचो नियाळ घेवपा खातीर वेंचणूक आयोगाचो पंगड आयच्यान 2 दिसांच्या हरियाणाच्या भोंवडेर वतलो. मुखेल वेंचणूक आयुक्त राजीव कुमार, वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी सुखबीर सिंग संधू आनी आयोगाचे हेर अधिकारी राज्यांत जायत्यो बसका घेतले. हरियाणाचे मुखेल वेंचणूक अधिकारी पंकज अग्रवाल हांणी सांगले, वेंचणूक आयोग आज राजकीय पक्षांचे प्रतिनिधी, जिल्लो वेंचणूक अधिकारी आनी राज्यांतल्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यां बरोबर वेंचणुकेचे तयारेचो नियाळ घेतले. फाल्यां वेंचणूक आयोग अंमलबजावणी यंत्रणा देखरेख आनी दक्षता वाडोवपा संबंदीत गरजेच्यो मार्गदर्शक सुचोवण्यो दितलो. हाचे भायर आयोग मुखेल सचिव, पुलीस महासंचालक, हेर प्रशासकीय सचिव आनी वरिश्ठ पुलीस अधिकाऱ्यां बरोबर म्हत्वाची बसका घेवन हेर वेवस्थेचो नियाळ घेतलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेक आकाशवाणी वयल्या मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद सादतले. म्हयनाळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 113वो भाग आसतलो. 1800-117800 ह्या टोल फ्री क्रमांकाचेर येता त्या कार्यक्रमा खातीर लोक तांच्यो कल्पना आनी सुचोवण्यो दिवपाक शकता. तशेंच नरेंद्र मोदी ॲप किंवा माय गो ओपन फोरम वरवीं लोक तांचे इनपूट ऑनलायन शेअर करूंक शकतात. ह्या म्हयन्याचे 23 तारखेपर्यंत येता त्या एपिसोडा खातीर सगळ्यो सुचोवण्यो स्विकारतले. आकाशवाणीन दूरदर्शनाच्या पुराय नेटवर्काचेर, AIR न्यूज वेबसायटीचेर आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर हो कार्यक्रम प्रसारीत जातलो. राज्य सरकार जुलय आनी ऑगस्ट म्हयन्याचे लाडकी बहीण येवजणेचे हप्ते 17 ऑगस्टाक लाभार्थ्यांच्या खात्यांत जमा करतले अशें महाराष्ट्राचे उपमुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी सांगलें. अकोल्यान भाजप कार्यकर्त्यांच्या बसकेन संबोधीत करतना फडणवीस हांणी सांगलें, राज्यांत नव्यान सुरू केल्ल्या येवजणेक व्हड प्रतिसाद मेळटा आनी आतां मेरेन 1.5 कोटी बायलांनी येवजणे खातीर नोंदणी केल्या. हे येवजणे खातीर 21 ते 60 वर्सां पिरायेच्या लग्न जाल्ल्या, घटस्फोटीत आनी निराधार बायलांक तांचे वर्सुकी कुटुंबीक उत्पन्न 2.5 लाख रुपया मेरेन आसा, तांकां म्हयन्याक 1,500 रुपया मेळटले. पयली जागतीक महिला कबड्डी लीग फुडल्या म्हयन्यांत हरियाणांत सुरू जातली. हाका अधिकृतपणान ग्लोबल ओव्हरसीज बायलां कबड्डी लीग अशें नांव दिलां. 15 परस चड देशांतली महिला खेळगडी ह्या भूतपूर्व सर्तींत वांटो घेतली. ऑलिंपीक खेळां सयत आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार कबड्डीचो प्रचार करपाक आनी 2036 सावन ऑलिंपीक सर्तीचें आयोजन करपा खातीर भारताची दावेदारी घटमूट करपाक ही कार्यावळ म्हत्वाची योगदान दितली. इंग्लंड, पोलंड, अर्जेंटिना, कॅनडा, इटली ह्या सारक्या वेगवेगळ्या देशांतले पंगड तातूंत प्रदर्शन करतले. परकी गुंतवणूकदारांनी ऑगस्टाच्या पयल्या 7 सत्रांत भारतीय कर्ज बाजारांत 6,261 कोटी रुपया गुंतवणूक केल्या, पूण परकी पोर्टफोलिओ गुंतवणूकदार वा FPI इक्विटी बाजारांतल्यान 13,431 कोटी रुपया काडले. भारतीय भांडवल बाजारांत सलग 2 म्हयने सकारात्मक गुंतवणूक केल्या उपरांत ही गजाल घडल्या. FPIन जुलयान इक्विटीन 32,365 कोटी रुपया आनी जुनान 26,565 कोटी रुपयांची गुंतवणूक केल्या. ताचे आदीं FPIन मे म्हयन्यात 25,586 कोटी रुपया आनी एप्रिलान 8,700 कोटी रुपया वयर काडले. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. पॅरीस ऑलिंपीक 2024 समारोप एका शानदार सुवाळ्यांत जालो. पॅरीस ऑलिंपिकांत सगळ्या खेळगड्यांनी आपली सगळ्यांत बरी कामगिरी केल्या आनी दर एका भारतीयाक तांचो अभिमान आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. देशाच्या शेतकारांक सशक्त करपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. विधानसभा वेंचणुकेचे तयारेचो नियाळ घेवपा खातीर वेंचणूक आयोगाचो पंगड आयच्यान 2 दिसांच्या हरियाणाच्या भोंवडेर वतलो. पयली जागतीक महिला कबड्डी लीग फुडल्या म्हयन्यात हरियाणांत सुरू जातली. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.